चार दिसा 22 डिसेंबर 2023 ह्या दिसा एक जो इन्सिडंट घडलो मिलशेंत की पॉलिश करून आमी सामान दितात आनी ते पॉलिश केल्या उपरांत तांचे जे भांगर आसा ते एसिडान घातले आनी ते विरगळयले. जेन्ना हे लोक भायले मायग्रंट्स येतात गोंया राज्यांत आनी लोकांचे विश्वास आमच्या गोंयकारांचो जे आमचे इनोसेंट गोंयकार आसा यांची फसवणूक करतात आनी दाखयतना पयलीं दाखयलें की आमी कसलो पावडर घेवन आयला जशें की पितांबरी आसता ते लायले की चकचकीत शायन येता तसो तेंचे कडेन कितें पावडर आसा आनी हे बिहारी लोक जे चोरी करून गेला आमच्या गोंयकारांचो विश्वासघात करून गेला हे बिहारी लोक मेडशे गांवांत आयले आनी लोकांच्या घरांनी भोंवन बायलां कडेन तेणी सांगलें की आमी पॉलिश करतात. पयलें तेंच्यांनी तांब्याचो पडगो आसा देवाचो तो केलो पॉलिश. ताज्या उपरांत तेंच्यांनी पितूळचे जी परात आसा ती परात पॉलिश केली. त्याच्या उपरांत पांयांतली चांदी करता म्हणपाक आले जी चांदी करता आमी सो तिणें काडलें पांयांतली चांदी दिली काडून आपल्या सो ती पांयांतली पेन्सण जी आसा ती चकचकीत करून दिलें. ताच्या उपरांत म्हणलें आमी गोल्डय करता. आतां आमच्या जे थोडेशे जे लोक आसा बायलां आसा जी गांवा गांवांनी रावता खेडगळ आसा जावं शिकूंक नासलेली आसा जेंका समाजा बद्दल सोसायटीन कितें घडटा तेचो अनुभवूच आसा ना ही बायलां खंय तरी असल्या गोश्टींक बळी पडटात आनी तिणेन काडलें आपले गळ्यांतले मंगळसूत्र जवळ जवळ 7.5 पाउंडाचे मंगळसूत्र काडून तेच्या हातीन दिले आनी चेडवाची 1.5 पाउंडाची सरपळी आसा ती काडून हातीन दिली. ही दिल्या बरोबर तेणेन जो कोण पळय येयल्लो चोरपाक लागून जेची तकलेन ज्या चोरांचे दोग जाणांचे मनान वायट आसले तांच्यांनी एसीड काडले त्या एसिडान ते घातले उजो पेटयलो फ्लेमेबल केले आनी ते विरगळोवपाक दवरले. आमच्या बायलांक दिसले कितें सांग की बाबा हे खंय तरी पॉलिश करपाचे हितून हे करता पण जेन्ना एसिडाचो वास आयलो त्या टायमाचेर त्या बायलेक कवळे जिचे नाव कितें तिका कळोन आयलें की खंय तरी वास येता एसिडाचो म्हणून तिणें सांगलें तें आपलें करूं नाका तूं दी म्हणून दी म्हटल्या बरोबर थंयसर वाचावाची करपाक स्टार्ट केली. त्या दोगांनी हिंदीन उलयताले बिहारी लोक ते आनी हिंदीन उलयता म्हणून तिणें सांगलें आप ह्या परी रुको मैं मेरे पती को और बच्चों को बुलाती हूं म्हणून त्या बरोबर तिणें आपल्या भुरग्यांक फोन हाडपाक गेली भितून जाल्यार हेंच्यांनी कोवळे त्या बरोबर बेगीन बेगीन स्टार्ट केलें तें लिक्विड कितें आसलें पळय जें विरगळलें तें बेगीन बेगीन काडलें वाटी पयलीं घेवन दवरलेली तितून हळद मारली थोडेशे तांदूळ घातले आनी ते हळदीन ते सगळे गुटलेले धरून मंगळसूत्र सरपळी घालूंक ना सरपळी तेंच्यांनी चोरली आनी जशें तिणें घातली हिणी आवाज केलो आवाज केल्या बरोबर मंगळसूत्राची वाटी तिच्या हातीन दिल्या आनी थंयसून ते सगळे पॅक केले आनी पळ काडली एलॉंग वीथ दॅट लिक्वीड जे पळय गोल्ड भितून लिक्विडान आसले पळय विरगळले ते काडले आनी भितून घातले आनी पळ काडले. पळ काडले बरोबर ती फाटल्यान धांवली फाटल्यान धांवले बरोबर तिका इतले धांवपाक जायना कित्याक वयाच्या माना प्रमाणे तिका धांवपाक जायना आले सो तिणें पब्लिके कडेन हेल्प मागली की आपले भांगर घेवन पळटा म्हणून सो मेडशेन जी पब्लीक आसा तेंच्यांनी तिका हेल्प केलें आनी हेल्प केल्या उपरांत त्या चोराक एकल्याक धरलो एकलो पावळो धरल्या बरोबर त्या चोराक पब्लिकेन जो कितें चोप दिवंक जाय तो दिल्लो आसा तो तुमी व्हिडियोचेर पळयला कितें अटॅचूय केल्लो आसा व्हिडियो आमी ताका आनी पब्लिकेन मागीर पुलिशेक आपोवन त्या चोराक हँड ओवर केल्या उपरांत दुसऱ्या चोराक तेंच्यांनी हाडलो पुलिशेन हाडलो आनी आतां ती सद्या रायबंद्रा आवटपोस्टाचेर लॉकअपान आसा. सो अशी जेन्ना घटना घडटा त्या टायमाचेर आमचे गोंयकार लोकांक आमी कितलेशे जागृत व्हिडियो काडटा की तुमी हुशार रावा स्पेशली जी गांवांतली बायलां आसात जी घरांनी आसता जेंच्या गळांनी मंगळसूत्र आसता आमच्या गोंयकार लोकांक मंगळसूत्र भांगर हें इम्पॉर्टंट आसता कित्याक सांग ती ल्हानपणा पासून तशी वागोवन आयिल्ली आसा लग्न कार्यान आमचे ते सगळे दागदागिने आसा ते घालतात इवन सगळ्या तरेचे धर्माचे लोक घालतात पण जेन्ना असले भायले लोक केन्ना येता न्हू तेन्ना अजिबात तुमी आपले भांगर दिवचे न्हय कित्याक आज चोरयांचे प्रकरण वाडलेले आसा इतले घडोवन इतले सोशल मिडियांचेर पेपरांचेर टिवींचेर सगळ्याचेर दाखोवन करून सुद्दां आमचे लोक तरी बळी पडटात अशें करचें न्हू. हांव रिक्वेस्ट करतां सगळ्या बायलां कडेन जाणट्यां कडेन की तुमचे कडेन जर एक कोण अननोन पर्सन जेका तुमी वळखना तसलो जर मनीस आयलो जाल्यार त्या मनशाक आपल्या दाराचेर दवरचें न्हू. जरी तो भिकारी आसलो जरी एक सेल्समॅन आसलो जावं तो कोणूय आसूं जेका तुमी वळखना तेका घराच्या भितून घेवं नाका आनी आपली वस्तू तेका दिवं नाका तेका थंयच्यासरूच भायर धांवडून घाला आनी मागता की असल्या चोरांक आतां तिचेर FIR जाल्ली आसा ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार आनी ह्या चोरांक
खंय तरी आतां रिमांडान घेवन मागीर जेसी पडटली आनी ताच्या उपरांत मे बी ते एक टायम बेलीक अप्लाय करील जाल्यार ताका लोकल श्युअरिटी जाय पडटा. सो ही लोकल श्युअरिटी कोणीनच रावचे न्हू ही हांव अपील करतां. कित्याक सांग, असल्या चोरांक जर आमी लूज सोडी आनी आमचे गोंयकार जर तांकां लोकल श्युअरिटी जर फर्निश करीत फाल्यां कितेंय घडलें आनी ते जेन्ना ट्रायलीक आपयता तेन्ना हे येयना तेन्ना तुमी फोणान पडटले. सो बेटर तुमी त्या मनशांक कसलीच मदत करपाची ना, चोरांक भितून सुदारगृहांत घालपाकूच जाय.